बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मुगाळ बाबेनो देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक रोमाकारांचें पत्रावस्वर 5:8 वोळ देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. आमी पातकी आसल्या तेदनांच क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आमचो कितलो मोग करता तें दाखोवन दिलें. आमचो देव आमचो मोग करता, आमचे खातीर जीव दिल्लो, रगत वारयल्लो तो सुमी आनी पुनर्जीवन जाल्लो तोच क्रिस्त ह्या सक्रामेंतांत हजार जाता. ताका आमी आराधन करया. गावन अपुर्बायेचें गीत आयल्या बापा तुजे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आमच्या दैवी गाना बुकांत K11 पेज 153 K11. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तू आमचो भोदया सर्पण करता नमस्कार. देव तू आमचो भोदया सर्पण करता नमस्कार. जेजू आमच्या सुम्याक आमच्या सुडवंदराक आमी नमान करया. जेजू राया मोगाळिश्टा करता स्तुती आराधन. जेजू राया मोगाळिश्टा करता स्तुती आराधन. जीवनासा आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. जीवनासाय आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. पवित्रज्ञा पाराक्लिताक मजत दरा देवा, आमकां परत कृपेन भरच्या देवा, आमचो विशयी मोग करच्या देवा आमी आराधन करया. पाराक्लिता पवित्र आत्म्या तुका आमी आराधन करता, मान करता. पवित्र आत्म्या पाराक्लिता करता स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पाराक्लिता करता स्तुती आराधन. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. बाबा पिता पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्या आमच्या काळजान मनान सकते हालेलुया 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 हालेलुया. Hallelujah, Jesus, hallelujah, पवित्र आत्मा, hallelujah.
आमच्या मगाळ सुम्या सर्व आमच्या रचणारा पुसणारा आणि सांभाळणारा वसंतरा मनात तुझ्या देवा हालेलुया हालेलुया नमान तुका आराधन तुका वंदन तुका हालेलुया हालेलुया कीर्तन 30 आणि 3 पहिली ओळ तावन तिसरी ओळ देवाचें उदर आमकां वाचूंक मेळटा आनी ती वंतनो सर्वेस्परा थंय उल्हासीत जाया प्रामाणीक मनशांनी केल्ली स्तुती देवाक सोबता विणो वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा दासरियांची किन्नरी वाजोवन ताका किर्तनां गाया ताच्या मनाक एक नवें गीत गाया संतोशाच्या नादान मधुर संगीत करा मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या दिसा परत आमी नव्यान सांगाता मेळ्ळ्या चुम्यान आमकां सांगाता हाडल्या तर ताका एक नवें गीत गाया ताचे तें संतोश पावया उल्हास पावया कित्याक तो आमचो मोग करता आमची दया करता तो देव आज सबार भाव भयणीचो जल्मा दिवस तशेंच काजाराचो एनिवर्सरी आसा ह्या भाव भयणी सवय मेळोन देवाक अर्गां दिवया प्रत्येक तरान जल्मा दिवस आचरण करची डिलन डिमेल्लो बेनेडिक्ट डिसोजा बेनेडिक्टा मोंतेरो क्लियोन सुआरेस स्टेला डिसोजा सिरिल अम्ब्रोस जेसिंता सेरावो युसेबियो अंताव रोजी क्वाड्रस फादर रिचर्ड क्वाड्रस कापुचिन अनिल क्रास्ता तशेंच काजारा दीस रुफस आनी तानिया कार्डोजा लंडन आनी अर्गां दिवंक आमकां सांगल्यांत जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मना बेनेडिक्टा डिसोजा आल्फ्रेड बेनीस सेरावा कुटुंबाच्यानी ताने तावन आग्नेल कब्राल ब्रिजिट मेंडोन्सा आनी आल्फोन्स क्वेरा ह्या भाव भयणी सवय मेळोन देवाक आज आमी अर्गां दिवया आमकांय देवान केल्ल्या हर एक उपकारांक ताच्या मोगाक आनी काकुलतीक आमी संतोश पावया उल्हास करया आनी हें गीत आमी गावया दैवी गायना बुकांत H39 पेज 92 संतोष पावा उल्हास पावा सरगार तावन संदेश आयला देव आमचो मोग करता देव आमकां सोडवण दिता ताळी भटून आमी गावया संतोष पावा उल्हास पावा सरगार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरगार तावरून संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता निरंतरी संतोषान आनंदान देवा एक नवें गीत आज सुमयाक ताच्या मनाक हांव तुजो निजगवळी तूं म्हजी मोगाची शेळी हांव तुजो निजगवळी तूं म्हजी मोगाची शेळी तुका सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला तुका सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला संतोष पावा उल्हास पावा सरगार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरगार तावून संदेश आयला निरंतरी तळयोपटया आमी संतोषान आनंदान देवाची स्तुती करया जाग तो आमचो मोग करता आमची दया करता तो देव सांडून गेल्ल्यांक सोदून येवचो देव हर एकल्यांक तांच्या आवडता प्रकार कृपा दिवचो देव सर्गी राजाक आमकां आपोवन व्हरचो देव निरंतरी त्या देवाक व्हडा आवाजान व्हडा आनंदान
वडा भक्ते स्तुती करूया. सांडून गेल्या सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखून. सांडून गेल्या सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखलो. हांव तुजो मोग करता, सर्गी राजाक आपूण व्हरता. हांव तुजो मोग करता, सर्गी राजाक आपूण व्हरता. संतोष संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार्थाहून संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास उल्हास पावा, सर्गार्थाहून संदेश आयला. देव तुझो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. देव तुझो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. हालेलुया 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 हालेलुया. निर्गमन ग्रंथ अवस्वर 30 आणि 4 6 आणि 7 ओळ. मगाळ भाव भयणीनो, देवाचें नांव आमकां थंयसर आयकूंक मेळटा. देवान मोइसेक कळीत केल्लें, प्रगट केल्लें नांव. आनी तें नांव कितें? निर्गमन ग्रंथ एक्सडस 34, 6 and 7. तें नांव जावन आसा सर्वेस्पोर म्हणलें नांव. आनी ह्या सर्वेस्पोर म्हणल्या नांवांत 7 संगती आटापून आसात. देर आर 7 attributes ऑफ गॉड. त्या 7 संगती, 7 लक्षणां त्या नांवाचीं. कितें? देव आमकां कळीत करता. थंयसर निर्गमन ग्रंथावस्वर 30 आणि 4, 6 आणि 7 ओळ. पयलें देव सांगता सर्वेस्पोर म्हळ्यार तो दयाळ. दुसरें काकुळदार. तिसरें रागार जावंक सवकास. चवथें मोगान भरलेलो. पांचवें विश्वासान भरलेलो, विश्वासी. 6वें 1000 पिळग्यां पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळटा. आनी निमाणें 7वें सुखी, अपराध आनी पातकां बक्षिता. केदें व्हरतें नांव आमच्या देवाचें. विविध नांवां देवाक आसात, पूण हें नांव सर्वेस्पोर म्हणलें. आनी ह्यो 7 संगती, आनी ह्यो 7 संगती आमी बदलूंक जायनात. जशें देवान ही एक रीत वा ऑर्डर घालां, देवाचें उतर तशें. दयाळ, काकुळदार, रागार जावंक सवकास, मोगान, विश्वासान भरलेलो, 1000 पिळगे पर्यंत मोग सांबाळचो. आनी देखून सुखी, अपराध आनी पातकां बगसूचो. म्हगाळ भावन भयणीनो, तस सुम्या मुखार आमी आसां. आयच्या किर्तनांत हांवें उल्लेख केल्लें किर्तन 30 आणि 3, 22 ओळ. थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. देवाचें उतर सांगता, तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवोसो. देवाचेर भरवोसो दवरतल्यांक, ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची दया लाभता. कित्याक हांवें दाळाय म्हणचें आज म्हणटा परत, देव ताचें नांव ना करिना. देव ताचें उतर ना करिना. गॉड कॅनॉट डिनाय हिज वर्ड. God cannot deny his name. ताचें नांव, ताचें उतर ना करिना. जेन्ना आमी ताच्या नांवाचेर, ताच्या उतराचेर आमी वा ताचेर आमची दिश्ट आमी दवरल्या, ताची दया आमकां मेळटा. आमकां जाय आज दया. मागया एक घडी आमचो देव दयाळ आनी काकुळदार जावन आसा. आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या घडये देवाची दया आमी मागून घेवया. बावडतान, विश्वासान आमची दिश्ट आमी ताचेर घालया. बावडताची दिश्ट आनी ताची दया काकुळट मसमेज तांचेर
आमी मागया. एक घडी आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. देवाक आमी कळीत करया आमी ताचेर पातयेता म्हणून. आमी ताचें नांव ताचें विश्वासी नांवाचेर पातयता. हात वयर करचे म्हळ्यार आमी देवा मुखार खलती जावचे जावन आसा. हात वयर करचे म्हळ्यार आमी आमचो विश्वास प्रगट करचोय जावन आसा. हात वयर करचे म्हळ्यार ती देवान दडिल्ली ती धाडची ती दया ती काकूळट आमी आपणावची जावन आसा. हे हात मात्र न्ही आमची मनां काळजांय आमी उबारची जावन आसात. देखून उबारया आमची मनां, उबारया आमची काळजां, उबारया आमचे हात आनी तशें नांव आमी उसारया. म्हजे उपरांत तुमी सांगा सर्वेस फॉर सर्वेस फॉर सर्वेस फॉर सर्वेस दयाळ आनी काकुळदार दयाळ आणि काकुळदार रागार जावं कुसवकास रागार जावं कुसवकास मोगान आनी विश्वासान भरलेलो मोगान आणि विश्वासान भरलेलो 1000 पिळग्यां पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळटा. 1000 पिळगेपर्यंत तो आपलो मोग सांभाळता. सुखी अपराध आनी पातकां बक्षिता. सुखी अपराध आणि पदकां बक्षिता. सर्वेस फॉर सर्वेस फॉर सर्वेस पोर दयाळ आनी काकुळदार देव दयाळ आणि काकुळदार देव रागार जावं कुसवकास रागार जावं कुसवकास मोगान आनी विश्वासान भरलेलो मोगान आणि विश्वासान भरलेलो 1000 पिळग्यां पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता. 1000 पिळगेपर्यंत तो आपलो मोग सुखी अपराध आनी पातकां बक्षिता. सुखी अपराध आणि पदकां बक्षिता. सर्वेस्परा देवा सर्वेस्परा देवा सर्वेस्परा देवा सर्वेस्परा देवा तुजेर हांव विश्वास दवरता. तुझ्यावर हांव विश्वास दवरता. तुज्या नांवाचेर हांव पातयेता. तुझ्या नांवाचेर हांव पातयेता. तुज्या उतराचेर हांव पातयेता. तुझ्या उतरांचेर हांव पातयेता. तुजें नांव म्हाका कळीत कर. तुझें नांव म्हाका कळीत कर. तुजें नांव तूं परगट कर. तुझें नांव तूं प्रगट कर. तुजें उतर म्हजें तें जारी कर. उतर म्हजें तें जारी कर. सर्वेस्परा देवा सर्वेस्परा देवा म्हजी दया कर. तुझी दया कर. हांव जांचे पसत मागता तुमचे पसत मागता. तांची दया कर. तुझी दया कर. सगळ्या संवसाराची दया कर. संसाराची दया कर. आमच्या देशाची दया कर. देशाची दया कर. आमच्या कुटुंबाची दया कर. कुटुंबाची दया कर. आमच्या भुरग्यांची दया कर. आमच्या भुरग्यांची दया कर. युवजनांची दया कर. युवजनांची दया कर. पिडेस्तांची पिडेस्तांची कष्टतल्यांची कष्टतल्यांची दुखेस जाल्ल्यांची जाल्ल्यांची सोरोन अंतरलेल्यांची अंतरल्यांची तूं दया कर. दया कर. तुज्या काकुळतीन त्या काकुळतीन आमकां भर. आमकां भर. अर्गां जेसू जेजू होगलाब जेसू गुलाब जेजू महिमा जेसू स्तुती जेसू वंदन जेसू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमचे दोनी हात उबारया आनी एक घडी आमी स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. ताची काकुळट आमचेर देव आमी पेटोवचे एका देसांचेर आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या घरांचेर आमच्या जाग्यांचेर आमच्या मंदिराचेर हर एक आमच्या पवित्र सभेचेर याजकांचेर धर्मीक भावनेचेर जांचे खातीर आमी मागता तांचेर येसुयाचें नांव तें व्हरतें नांव तें कळीत करून परगट करून ताची काकुळटीन तो आमकां बरों. वी प्रेज यू लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्याची दया आमी मागून घेवया. आमी गीत I-29 पेज 124. I-29 व्हरत्या तुज्या काकुळटीन बापा. आमची दोळ धांब्या कोणाक दिमी घालूंक जाय दिमी घाल मागा. आज देवाचें नांव तें उसारलें आमी ताचेर पातयेवन ताच्या उतरांचेर ताच्या मोगाचेर काकुळटीचेर पातयेवन दया आमी मागया. व्हरत्या तुज्या काकुळटीन बापा जीव म्हाका दिलो. व्हरत्या त्या तुज्या मोगान बापा सांबाळ म्हाका आवेलो. पातकांत हांव सुडका दिवन मरणांत हांव जिवीत दिवन मोगान म्हाका वेंगलो.
अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका बापा अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका बाबा मुगाळ भावना आणि बहिणीनो आज आमची त्या सवास मी कमी भारतना पातयेव्या सर ते सवान शेड समी बेस हांव घालता ताच्या नांवान तो आमकां बेस हांव घालता तशें दयेन आनी काकुळतीन तो आमचेर बेस हांव घालता जांचे खातीर आमी मागता तांचेर प्रत्येक रान कश्टोनच्या भाव भयणीचेर पिडेस तांचेर अस्क जाल्ल्यांचेर कोण देवा दावन ताच्या मोगा दावन पयस केल्यान तांचेर आमच्या कुटुंबान कोणी आसात असे जरा अजांनी मागोंक सांगला तांचे खातीर आमी मागता आज आमच्या हातोबार ताच्या नांवाचेर पातयेवन ताच्या काकुळतीचेर पातयेवन देव तांचेर बेसांव घालता वी बिलीव आमी पातयेव्या त्या सुमयाची काकुळत मागया आपणाव्या सुमेस खातीर आमी मागया ताच्या आमोली रगत आमी मागया सुडका सुडवून त्या आमोली रगतान सुमयान जोडून दिल्ली आमकां लाभो तांचे खातीर मागता हांव तांकां लाभो म्हणून आमी मागया बाबतान व्हडत्या तुज्या त्यागान जेजू खुर्सार बली जालो आमोलीक रगत तुजें वारो पातकां म्हजी धुली मास तुजें खान जावन दिवन रगते पियेवंक दिवन नव्या जिवान भरलोय वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेसू वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेसू मागे आमी आज प्रतीक तरान चिकोन अंतरल्यान तांचे खातीर उडास करया कोणी आमच्या कुटुंबांत ह्या दिसांनी प्रतीक तरान कोरोना पिडे निमती अंतरल्या बसोत मागया सारकें मरण मेळनासतना जायत्या कश्टांक तत्वरांक संकश्टांक वळख जावन अंतरलेलीं आनी जांचो उडास कोणी काडना तांचे बसत कोणी मागिना तांचो उडास आमी काडया चबार जाणांनी हांगासर मागोंक विचारलां पलगतींतल्या आत्म्या खातीर सांडून गेल्ल्या आत्म्या खातीर लाविटा पिंटो शांती नोरोना कुवैट सिल्विया डिकोस्टा कुवैट Anita Reshma D'Souza Modenthar Christian Souls by Lina Alfred Martis Bangalore तांचे सुवे हेर सरलेली कोसेस तावरो आलिसनी लिगोरी क्रास्ता Father Cyril Sequeira Cecilia D'Souza William Fernandez Winnie Lobo Lawrence Norona Kristen D'Souza Henry D. Almeida Moina Chauda Sake Martin D'Souza Ligori D'Souza, Victor Santumay, Gregory Ferravo, Cosses Tauro, Glorina, Kutmanantarilla Pereira, Kutmanantarilla Basotangali Town, Sister Anitani, Mrs. Josephine Pinto, Augustine Mendonça, Gregory Ferravo, Kutmanantarilla Sinamas Alfred, Benis, Ramaldin Augustine Fernandez, John Colivada, Victoria Che Rodriguez, Stanley D'Cunha, Francis and Cecilia Vegas, Baptist D'Souza, Martha D'Souza, Gerald D'Souza, Joaquin D'Souza, Pearl Coutinho, Joaquim Saldana, Mumbai, Dharmendra Rathod, Benjamin and Bridget Coutinho, Kashmir and Marcelin D'Souza, 5th death anniversary of Thomas Lobo, Gregory Mendonça and Hilary Fernandez. Sir, सुमेश सरलेल्या भावनिक देवाका आस्ताच्या काकुळतीक आमी समर्पण करया आमच्या कुटुंबांत हर एकली कोणी मोगाची सरलेली आसा तांचो उडास करया सर आमची ते सवा मागणी सुम्याक भेटोवन
आमचे हात बांद तांचे खातीर आमी मागया नव्या धैर्यान बरशाक सुमया आमकां तुवें तूं पवित्र आत्मो दिलोय पवित्र आत्म्याक ताचें धैर्य ताची कृपा ताचें बळ आमी मागया नव्या धैर्यान बरशाक म्हाका सर्गींत हांव देवून आयलोय तुझ्या त्या दैवीक जानवाये जिवीत मुझे भरले संवसारांत हांव मेकळोकन सर्गींचे राज दाखोवन जिणेक शेवट दिलोय नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्र आत्म्या नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्र आत्म्या चुदनी हात बारिया हालेलुया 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 त्रिएक देवा हालेलुया हालेलुया आमचे वर्ध्य देवा हालेलुया आमचे बेसांगलशा हालेलुया आमचे कृपावशा सुम्याक हालेलुया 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 Hallelujah, Hallelujah. Lord, we pray in your name, your wonderful name. Lord, bless us, heal us and deliver us. Bless our families and Shinkut Mam Chesage, Sumya Konak Tatvara Sadaz Arthik Sankast, Sumya Dansha, Arthik Sankast and Cher Besangal Sumya, and Jerieka Kama Cher Vaura Cher Kam Nat Lahrieka Baba in Cher Sumya, and the Kam Pudara Chikanta Salahri Klang Sumya, to Ashirvadit Ker to Jer Vishwas to Urtila to Kaulo Marshari Klang Sumya to Jen Nava Chirpatila. तुझ्या मोगाचेर काकुळ तुजेर पातिलेल्या आम्हा समेस्ताक सुमे हरी एकल्या आशीर्वादित कर तुझ्या दयेन बोर कृपेन बोर सुडका दे सुरवण दे ताजे तुझ्या अमोली रक्तान तूं धुवन नितळ कर सुम्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुझ्या देण्यानी फळांनी तूं बोर सुम्या आशीर्वादित कर आमचो भावार्थ घड कर सडय सुम्या आमचो भावार्थ आमचो दुबा पयस कर सुम्या तुझ्या मोगान बोर काकुळतीन बोर Kreidaran kastuncha babanis Corona pidenim tetar kastang sanggastang pideng Operation aslang sumya gandhi dukan Besarain Viran tenberlilang sumya dhair de Sudka de we pray in your name Lord Tujhe naam tu pargad kar Tujhe naam tu sumya sakran ke kalit kar Tujhe khakul tu devon sumya Hallelujah, hallelujah, hallelujah Lord. Thank you Jesus, praise you Jesus. Thank you Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Demikianlah taklif bagaunu sumyaच्या आशीर्वादम चिरमच्या दसवांचरम इजून घेऊया. Hallelujah, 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 Sumya. Hallelujah, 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 Hallelujah. प्रवेश गीत आम्ही करूया. देवी गायन बुखांत A1 पेज 19.
आम्ही आयल्या तुझे सरशीम बापा सोडबंदारा आमच्या सर्वांच्या बापोय तू आमचो बापा सर्वां मोगासो मोडा मोगान परजेक पळयोसो बापोय तू आमचो बापा सर्वां मोगासो मोडा मोगान परजेक पळयोसो शेळयो आमी तुज्यो सुकोन गेल्यो तुवें मोगान आराम पाटी हाडल्यो तानेन भुकेन आयल्या पुरासानेन तकल्या तुजो सरव तुजे पिवन आमी आशेता आमी आयल्या तुजे सरशीम बापा सर्वंदारा आमच्या सर्वांच्या बापोय तू आमचो बापा सर्वा मोगासो व्हडा मोगा परजेक पळयोसो बापोय तू आमचो बापा सर्वा मोगासो व्हडा मोगा परजेक पळयोसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो ख्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता जुजय आनी ताच्या भावा विशांत जुजयक ताच्या भावांनी मोसरान बरोवन ताका इजिप्त घरांक विकुल्लो आनी देवाची महिमा विचित्र इजिप्तांत जुजयक देवान वर्तो केलो आनी इस्रायलान तशेंच इजिप्तांत कठीण दुखोळ पडल्या त्या दळा खणा वरवीं हाडूंक जुजयचे भाव इजिप्ता पावल्या त्या दळा जुजयक ताच्या भावांची वळख मेळटा पूण भावांक जुजयची वळख मेळना पूण जुजयची ताच्या भावांक पळयल्ल्या तक्षण प्रतिक्रिया कसली तो रागान भरतागी या तांचेर फारीकपण काडूंक चिंतागी ना ताच्या भावांक पळयतास संतोशान मोगान बरोवन तो मोगान गुपीत तांचे खातीर रडता मोगान रडता फारीकपण काडयना रागार जायना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या कुटुंबांतय आमी एक घडीभर दीस घालून पळोवया बाबा आनी भयणी मदें संबंद कसो आसा समाधान आसा की तांचे मदें जर तर तांचे मदें समाधान ना जाग्या खातीर खंयच्याय कारणां खातीर घुसपट गुंदोळ आसा जुजेची देख घेवन तांणी एकामेकाक समजोवन आदारसून सुदर्सून आनी बोगसून जिवचे प्रेरण देव तांकां प्रेरीत करून दी म्हूण ह्या मिसा वेळार प्रत्येक तरान मागया काळजांत ताण दूख धरतल्याक बोगसाने दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकुतकर सुम्या काकुतकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर आमच्या खातीर विणाती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुतकर सुम्या काकुतकर सपददा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. प्रार्थुया मोगाळ बापा पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या खलतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय तशें ससनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वचप उपरांत इजिप्तांती कोण उणें जालें आनी लोकांन काना खातीर फरावाक बोब मारली तेदना फराव्यान शेर इजिप्तकारांक म्हळें वचा जुजे लागीं आनी तो तुमकां कितें सांगता तें करा सगळ्या देशांत दुखोल पडलो देखून
जुजेन सर तुम्ही उक्ते केली आणि इजिप्तकारांक तांणी विकले. पूण दुकोलाची कठिनाई इजिप्तान सरत आयली. सगळो संवसाराचो लोक जुजेकडचे तांणी मोलाक घेवंक इजिप्ताक आयलो. कित्याक सगळ्या संवसारात दुखोल कठीण जाल्लो. इस्रायलचे पूत हेरा सवें तांणी मोलाक घेवंक इजिप्ताक आयले. कित्याक सगळ्या कानान देशान दुखोल पडलेलो. जुजे देशाचो कारभार चलयतालो आनी आयिल्ल्या लोकांक दानां विकतालो. जुजेचे भाव आयले आनी धर्ने सरपडून ताणें ताका नमस्कार केलो. आपल्या भावांक पळयतच जुजेक तांची वळख मेळ्ळी. पूण आपणाक तांची वळख ना म्हणले बरी ताणें केलें. उपरांत ताणें तांकां 3 दीस बंदीन दवरले. 300 दिसा जुजेन तांकां म्हणलें, हे तुमी करा आनी तुमचो जीव तुमी वाचयतल्यात. कित्याक हांव देव बिरंतीचो मनीस. तुमी प्रामाणीक मनीस जाल्यार तुमच्या पैकी एकलो तुमकां कैद करून दवरलेल्या बंद्यांत रावोवन दी. तुमी हेर वसा आनी मोळाक घेतिल्ले दानी व्हरून उपासी पडल्या तुमच्या कुटुंबाची भूक थांबया. पूण तुमच्या निमाण्या बाबाक हांगा मुजशेची हाडा. अशें तुमचे उतरां सत म्हणून रूच जातले आनी तुमी मरचे नात. ते एकामेका सांगी लागले, वय आमच्या बाबान केल्ल्या अपराधा खातीर आमी आतां कश्टातांव. आमची थया ताणें लारेन मागतना ताच्या ताल्याक आमी कान दिलो ना. देखूनच हे संकश्ट आमचेर आयल्या. रुबान तांकां म्हणालो, चरक्या कांयच वायट केलें नाकात म्हूण हांवें तुमकां सांगलें न्ही वे. म्हजी उतरां तुमी आयकलीं नात. आतां ताच्या रक्ताचे लेख आमचे लागीं विचारतात. ताणें उलयलें ते जुजेक समजालें म्हूण तांकां कैद नातले. एका दुबाशा मुखांतर तो तांचे लागीं उलयतलो. जुजे तांचे तावन पयस गेलो आनी रेडलो. देवाचे उतर हे देवाचे वळखार. श्लोक. जसो तुमचेर आमचो विश्वास सर्वेस्पर तशी आमचेर देवून तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशें आमचे देवून तुजी दया. विनी वचून सर्वेस्पराक हसिया. दासऱ्या विनरीन ताका संगीत करा. ताच्या मनाक एक नवें गीत गाया. प्रवीण रितीन विनेक वजोवन उल्हासभरी तालयान ताका वाकाना. श्लोक. जसो तुमचेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवून तुजी दया. राष्ट्राचो आलोचन्य सर्वेस्पराक व्यर्थ करता. परदेचो येवचन्य तो सुफल करून सोडटा. पूण सर्वेस्पराची मांडाफळ ससनाक बालता. ताच्या काळजाची योजना संततितान संतेक जगतात. श्लोक. जसो तुमचेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशें आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस्पर जाल्यार आपले भया भक्ती असलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर भरवसल्यांचेर जतनाये नदर घालता. तोच तांकां मरणांतलो निवारता. दुकालाच्या काळार तांचो जीव वाटायता. श्लोक. जसो तुमचेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवून तुजी दया. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
Alleluia, alleluia, alleluia. देवाचे राज्य रागे पावला पातकेची निबोदला बरी खबर सत्माना. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयलें आनी देंवसार धांवडावचो आनी सर्व रोग आनी पिडा शिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. त्या 12 धर्मदुतांची नांवां हीं: पयलो सिमांव जाका पेद्रो म्हूण आपयतात आनी ताचो भाव आंद्रे, झेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, फिलीप आनी बर्तोलोमेव, तोमास आनी सुंकागार मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी ताद्देव, धर्मभक्त सिमांव आनी जेजूक घातान पारादीन केल्लो इस्कारियोत जुदास. ह्या 12 जाणांक जेजून अशें निर्देश दिवन धाडलें: अन्य जातींच्या गांवांक व्हरतात त्यो वाटो धरिनाकात आनी सामारियागरांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात. बगार इस्रायल कुळयेच्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यां मदें वसा. वेताना सर्गींचें राज लागीं पावलां म्हणलो संदेश पासारीत वसा. देवाचें उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, शीस म्हळ्यार कोण? सांजोच्या वांजलाच्या सुरवेरच आमी आयकता अध्याय 1 30 आनी 6 वळेंत जेजूक पळयताच जुआंव म्हणटा, पळया देवाची शेळी. त्या दळा जुआंवचे 2 शीस जेजूच्या फाटल्यान वेतात आनी जेजू गुण विचारता, तुमी कोणाक सोदतात? त्या दाळे 2 शीस विचारतात जेजू लागीं, मेस्त्री तूं खंय रावताय? आनी जेजू म्हणटा, येया आनी पळया. आनी शीस जावन आसा हो जेजून आपयल्लो ताच्या सांगता रावोंक. ताच्या सांगता ताणें कित्याक रावो जाय? ताणें रावो जाय जेजू विशयान जाणा जावंक आनी जेजूच्या मिसांवा विशयान जाणा जावंक. जेजूच्या मिसांवा विशयान जाणा जाय तर शिसान जेजू सांगी रावो जाय. इंग्लिशान डिसायपल म्हणटात. The word disciple comes from the Latin word discipulos. Discipulos म्हळ्यार जाणा जावंक, to learn and to know. To learn and to know, then I have to stay with Jesus. Only then I will come to know him and his message. So शीस जावन आसा एकलो, जेजूचो पाटलाव केल्लो, जेजू सांगता रावनसो, जेजूच्या मिसांव जाणा जावंसो, एक शिकचो मिसांव जाणा जावंसो. देखून जेजू तांकां सांगता, म्हजे तावन शिका, कित्याक हांव कालतो आनी बळ्या काळजाचो. हांव जावन आसा बरो गिवळी, हांव जावन आसा उंडो सर्गीन तावन देंवल्लो. हें पुरा ताच्या शिसांक तो कळीत करता आनी शीस आयकतात. केदां ते ताच्या सांगता रावतात, ते आयकतात आनी जेजू विशयान जाणा जातात. A disciple is the one who has left everything in order to stay with Jesus, to know him and to know his mission. केदोळ मुसोर एक शीस या डिसायपल जेजू संगे रावता. जेजून चोर संगती कळीत केल्या उपरांत तो सांगता, पापातावन आयकल्यो सर संगती हांवें तुमकां कळीत केल्यात आनी तुमी आतां म्हाका जाणा आसात. त्या दळा एक डिसायपल एक शीस आपोस्तोल जाता. आपोस्तोल म्हळ्यार कोण? आपोस्तोल म्हळ्यार जेजू सांगता रावल्लो, जेजूच्या विशयान जाणा जाल्लो
जेजूच्या विशयान सकट कळीत आसलो, ताच्या मिशा वंशान कळीत आसलो. आतां जेजू सांगता आतां तुका पदवी आनी अधिकार दिता आनी तूं वच. कितें तूं जाणा जालाय, कितें तुका कळीत जालां म्हज्या विशयांत, तूं हेरांक वचून सांग. अ डिसायपल बिकम्स एन अपोसल. एन अपोसल इज द वन हू इज सेंट फोर्थ. म्हळ्यार ताका धाडलोलो एक मिसांव घेवन. म्हणजे सांगता रावलोय, म्हाका जाणा जालोय, कितें जाणा जालोय तें हेरांक वचून सांग. हेंच मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ताच्या जेजूच्या अपोस्तलांनी केलें. आयच्या वाचपांत आमी वांजेलांत आमी आयकलें, जेजून 12 जाणां अपोस्तलांक विसरलें. अपोस्त जाल्या उपरांत तांकां पदवी दिता आनी तांकां धाडटा ताचें मिसांव दुसऱ्यांक कळीत करूंक. आनी जेजूच्या मरणा उपरांत तो स्वर्गार सोडून गेल्या उपरांत पवित्र आत्म्यान बरोवन कशे हे 12 अपोस्तल सगळ्या संवसाराक वेतात आनी कसल्या कश्टांनी अडकळे मदें जेजूचे बरी खबर ते परगट करतात. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू अपोस्तलां बरी आमकांय आपयता ताका जाणा जावंक, जाणा जाल्या उपरांत ताचो मोग हेरान कळीत करूंक. आनी ह्या खातीर आमी प्रत्येक तरान जेजूचो आशिर्वाद आनी कृपा ह्या मिसा वेळार मागून घेवया. आमेन. गीतसंको D8 पेज 41. जीवन मुझे सुमिया बोलते देने मका संसारी आपना जाओ ये करे बलिदान की जीने मुझे नैना बेटों कशे उदार काळी बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदव्योदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या आदंतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ह्या बलये वरवीं आमचे अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसू, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वर्षामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी ससनाच्या देवा, सव काळणी सव ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका तुवें सडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरणचो सुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पणची.
तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सस्नी कराराचें हें रगत, पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वरावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bavartaso gut purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या मासुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागाती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकार मुरे देवाचे माय सांगाती, सांज उजे तिच्या पोती सांगाती, बगेवन दम दोतांनी सव काळी तुका मांडवल्यांत. त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमकां मेळिल्लो संदेश मनान धरून आमच्या मोगाच्या उतराद्वारे आनी माया मोगाच्या करण्याद्वारे जेजूची बरी खबर आमी दुसऱ्यांक परगटच्याक जायत आसची कृपा जेजूच्याच उतरा मुखांतर आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सगा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां मागोस आनी आमकां तळणे पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवच्या नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक वडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दोतांबळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हणजे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. गिसंको E20 पेज 57. सुमिया जेजू म्हज्या राया भक्तीपोनी हांव वंदिता. काळीज म्हजें तुका लालयता,
येण्याक तुझ्या राखोन आसा. स्वागत स्वागत जेजू सोमिया, किरकोळ काळजान ये तूं धनिया. जिणी म्हजी आज भेटयता, मोगाळ सोडवून दारा. सोमिया जेजू दुलोप सैर्या, येण्यान तुझ्या दादो शिकर. मोगान शांतीन जियेवंक शिकय, संगी रावून सदां चलय. स्वागत स्वागत जेजू सोमिया, किरकोळ काळजान ये तूं धनिया. जिणी म्हजी आज भेटयता, मोगाळ सोडवून दारा. ओत्रेगाच्या कुमगाराच्या मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता, तुजो चड मोग करता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता. हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे थावन जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें केदीकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. बापा, येद्यावर त्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय. ससनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळो आनी आमी तुका निरंतरी वाखानो. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वसोन्यात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको H39 पेज 92. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावून संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावून संदेश आयला. देव तुझा मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. देव तुझा मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. Alleluia, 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 Alleluia. मोगाळ पुता सोवे, हांव परमरी आशिर्वादी वामका. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे स्मरणांतली बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.